काळे खुबे घेतल्या, तेजे हुमण करता शेंगो घालून. मिरसांग काडल्या ती मिक्सरान घालून उदक घालून वांटून घेवपाक जाय बारीक. खुबे कोल्लोन मासा काडपाक जाय आनी मागीर मीठ लावंक जाय ताका आनी मागीर धुवन घेवपाक जाय. गॅसीर तोप दवरून तेल घालपाक जाय आनी मागीर बारीक चिरून कांदो घालूंक जाय फोडणी. आतां तितूनच धुवन दवरलेली मासा घालता फोडणी. आतां मातशें चाळपाक जाय, मागीर तितून शेंगाचे कुडके घालपाक जाय 2. शेंगो घालतकूच मातशें चाळून घेवंक जाय आनी मागीर तितून इल्लें उदक घालूंक जाय आनी धांपून दवरून एक 5 मिनटां पयलीं शिजोवन घेवंक जाय. आतां तितून वाटल्या ती मिरसांग घालता. मिरसांग घातल्या त्याच आयदनान इल्लें उदक घालता आनी तें घालता तितून. चवी पुरतें मीठ घालपाक जाय. आतां ताका बरो एक खतखतो येवंक जाय आनी एक 5 मिनटां शिजोवन घेवंक जाय. जालें तें खुब्याचें हुमण रेडी. तुमकां व्हिडिओ आवडलो जाल्यार लायक, शेअर आनी सबस्क्रायब करा.